नाशनलची ग्रामसभा बरीच तापली। वेगवेगळ्या विषयांचेर भासाभास जाली। तातूंत महत्वाचो विषय आशिल्लो तो म्हळ्यार हळडोणा मतदारसंघातलो नाशनला आनी मयड्या भाग जिल्हा पंचायत निवडणुकीन शिरसय भागांत येता। तो भाग हळडोणा भागांत हाडचो अशें निवेदन सरकाराकडेन दिवपाचो थाराव घेतलो। तशेंच ह्या वाठारांत कोयराची समस्या लोकांक बरीच पिडपाक लागल्या। ते खातीर वाठारांत कॅमेरे बसोवचे अशेंय थळाव्यांनी मागले। आमी कितें आसा आमचे इलेक्शन असेंब्ली इलेक्शन आमी हळडोणा 10 पार्ट आहा पळय तो आमी हळडोणा मतदारसंघान पडटा। आता असेंब्ली इलेक्शनाच्या टायमार आमकां वोटींग हेवटेन आनी जिल्लाक आमकां तेवटेन म्हणजे एक पांय तेवटेन एक पांय हेवटेन नाका आनी आमकां खूब आमच्यो थोड्यो ग्रेव्हन्सीज आसा त्यो हांव तुका डिटेलीन सांगूंक शकना। पूण तो प्रपोजल मांडला बाबा अमित नाईक गांवचो भुरगो ते गांवचे लोक येयल्ले हो प्रपोजल मांडपाक आनी तो प्रपोजल आमी एका मतान ठराव घेतला जो आमी सरकाराक धाडटले। लँग्वेज इश्यू घाल्लो तो आमी तुका हो केलो हे पास केलो तुका एकट्याचे ओपोजीट तेन्ना हारले आमकांय तुका जाय आनी हांव समजता आनी उरलेले लोकांनी तुका ते डेव्हलपमेंटाचेर ते घाले की डेव्हलपमेंट तुका हे करचे लोकांनी कितें हाचे MRFIचे तुका शेडीचे तुका विचारले पूण आमी ताका सगळें ते सांगले हे कितें आनी लोकूय तुका हॅपी जालो आनी आमची मिटींग बरी भशेन ग्रामसभा जाली। आयज ग्रामसभेक अशे खुबशे कोंकणीचो विशय येयलो की आमी फ्रेडी बाबान सांगला की एक मतान सपोर्ट केला असो आजून आमी कोण म्हणिना की ताका फूल सपोर्ट केला असो। अशें थोड्या लोकांक खबर आसलें तेंच्यांनी एक प्रपोजल घातलो आनी अशें न्हू की बाबा की तेंच्यांनी प्रपोजल घातलो आनी तो ताका आमी सहमत केला अशें खंय ना। आमी जस्ट तो रिकमेंड केला की आमदाराक वचून तेणें असेंब्लीन प्रश्न मांडचो मात खंय तरी फाल्यां सगळ्या ही जर लँग्वेज जी आहा पळय ती कोंकणी तांकांच जाय आनी आमकां नाका असोय विशय ना। मात खंय तरी जे सारकें कितें आहा तें जावचें मात अशें सहमत अशें आमी एका मतान सहमत ना अशें खंय ना। गार्बेजीचेर आमी आतां पंचायती मेंबरांक खूब फावटी सांगलेलें आसा की गार्बेज ज्या ज्या जाग्याचेर पडटा म्हणजे आता ह्याच ग्रामसभेक एक प्रश्न येयल्लो की खुबशे लोक एकाच जाग्याचेर हाडून उडयतात जशें की सबस्टेशन तेच्या सायडीक जशें सिमेंट्री आहा हिंदी सिमेंट्री तेच्या सायडीक। सर आमी आतां पंचायतीक मांडलेलें आसा की जे कॅमेराज आसा जे सोलराचेर चलता पळय ते खंय तरी आमकां सरपंच बापान सांगलेलें की 22,000 रुपया पडटा। तर आमी हांवें असो प्रपोजल केला की सगळे जाण ताका अप्रूव करता की जर तुमी 1 लाखाचे 4 कॅमेरा हाडून ते इन्स्टॉल करता जाल्यार ती आमची मान्यता आसा आमकां तितून कांयच फरक पडना। जर खंयसर ऑडिटाक पासून तो प्रश्न येता जाल्यार आमी त्या गोष्टीक तुमकां सपोर्ट करता कित्याक ती खूब इम्पॉर्टंट गोष्ट आसा। हो गार्बेज सोंपोवंक जाय म्हणून आमच्या नाशण्या पंचायतीन एक MRF शिडीचे काम चालू आसा आनी हे MRF शिडीचे काम चालू आसतना खंय तरी आमकां एक नियर बाय एक न्यू कन्स्ट्रक्शन येता जे भायले आसा दिल्लीकार। हांवें लास्ट टायम सुद्दां एक स्टेटमेंट दिल्लो की हे भायले दिल्लीकार आसा हे दिल्लीकारांनी येवन आमच्या गार्बेज प्लांट जो 2016-17 जेचेर आमचे गार्बेजीचे काम चालू आसा आनी आतां खंय तरी ऑलरेडी 50% अबाव 50% जालेलें आसा आनी ते खंय तरी आमच्या गार्बेज पॉयंटाचे कुशीक न्यू कन्स्ट्रक्शन घेवन आयज खंय तरी हायकोर्टाक गेले आनी आमच्या स्वता गांवांत आमकां नासणेकारांक आमकां ओपोज हाडटा ते गार्बेज प्लांट नाका म्हणून थंयसर। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।